समीर गोवेकराची काणी तुम्ही ऐकल्या आसतली. 14 तारखेक म्हापशा डॉक्टर जस्टिस फेर्दिन रेबेलोची जी पब्लीक मिटींग आशिल्ली त्या व्यासपीठार बाब समीरान वचून एक भाशण केल्लें आनी तातूंत 70 तालुक्यान जी जी इलिगॅलिटी जाता त्या बद्दल तांणी थंय सगळें एक्सपोज केल्लें. आनी 70 तुम्ही जाणा हांगचो जो राजा आसा ताच्या विरोधान कोणें कोण उलयलो जाल्यार रोखडेच ताका ते चुरचुरता. आनी इतले चुरचुरले की 14 तारखेक सांजचे जी समीर बाबान उतरां उलयली दुसऱ्या दिसा सकाळी 15 तारखेक FDA जी अंडर हेल्थ मिनिस्टर येता ताजी एक टीम हांगा येवन समीर बाबाचे जे रेस्टॉरंट आसा इवन म्हळ्यार रेस्टॉरंट म्हळ्यार ताजे स्वताचे न्ही ते ताजो जागा ताणें त्या रेस्टॉरंटवाल्याक दिल्लो आसा त्या जाग्याचेर रेड घाली आनी ते बंद करूंक उडयलें. तुमकां दिसतलें फाटल्यान बोर्ड आसा क्लोज्ड म्हणून. आनी सगळे ताका लायसन्सां सगळी आशिल्ली FDAची तरी पूण कितें तरी निमतां काडून ताका धमक्यो दिवन हें बंद उडयलां. आनी अशें आमकां आयकूंक आयलां की इवन ओरली तोंडांच्यान ताका सांगलां की तुजें रेस्टॉरंट आतां डिमॉलिश जातलें म्हणून अशी FDA कडल्यान धमकी आयला अशें आमकां आयकुपाक आयलें. सो पयलीं म्हळ्यार समीर बाब कोण ते म्हाका दिसता खूब जाण तुमी वळखतात आसतले. माजी पंच आसा ह्या वॉर्डाचे, तशेंच भारतीय जनता पार्टीचे निश्ठावंत कार्यकर्ता 20 वर्सां ज्या वेळाचे कार्यकर्ता जेन्ना हांगा काँग्रेसीचो राज आशिल्लो म्हणजे राजाच्या विरोध काम करतना जेन्ना कोण एकटो मनीस नाशिल्लो भारतीय जनता पार्टीचो तेन्ना बाब समीर गोवेकर आशिल्लो. ताणें स्वताचो धंदो आपले आरोग्य सगळें काबार करून ह्या पार्टीक हांगा वयर काडलो. आनी आज ज्या मनशाच्या विरोध तो काम करतालो तोच भारतीय जनता पार्टीन आयला आनी आज तो ताका नाडटा. तो ही ताका एक इनाम मेळिल्लें आसा ह्या भारतीय जनता पार्टी खातीर 20 वर्सां आपल्या जिवनाची दिवन. तर ही तांची हिस्ट्री आसा. पूण हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां की जे तरेन तांकां त्रास केल्लो वता दॅट इटसेल्फ इज इल्लिगल. आनी इल्लिगॅलिटी काय करूंक ना पूण इल्लिगली तांकां त्रास केल्लो वता. जशे FDAची रेड विचारल्या शिवाय म्हणजे स्पेशली तांकांच टार्गेट करून तशेंच डिमॉलिशनाची धमकी दिवप हे सामके इल्लिगल तरिकेन हें काम केल्लें आसा. आमी फाल्यां परवां FDAन वचून सुद्दां प्रश्न करपाचे आसा की तुमी हें अशें कशें करूंक सोदता. तरी पूण डॉक्टर जस्टिस फेर्दिन रेबेलो बाबान FDAकूय एक लेटर बरयला तें हांव मुद्दम तुमकां वाचून दाखोवंक सोदतां कित्याक हाजे वयल्यान क्लियर जातलें. कित्याक ते एक रिटायर्ड चीफ जस्टीस तांकां कायद्याचो सामको सगळी म्हायती आसा. सो तांणी सांगलां की बाब समीर गोवेकर एक स्पीकर आशिल्लो ताज्या मिटिंगेक आनी ताणें जी भाशण दितकच दुसऱ्या दिसा जेन्ना ताजेर रेड जाली ती कसलीच त्या दिसा कोणें तरी इन्फॉर्मेशन दिला काय म्हणून ताणें विचारला ताका. कित्याक रेड केन्ना जाता जेन्ना FDA येवन खुबशे रेस्टॉरंटार त्या दिसा एकाच बरोबर रेड करता किंवा खंयच्या स्पेसिफीक रेस्टॉरंटाक कोणें तरी इन्फॉर्मेशन दिला की हांगा बाबा सारकें चलना FDAचें काम थंय रेड करा. तें इन्फॉर्मेशन कोण दिता तेन्ना कोणें इन्फॉर्मेशन दिवना आनी FDAची रेड दुसरे कडेन खंयच जावना. फक्त 15 तारखेक समीर गोवेकर बाबान म्हापशा आपलें तोंड उगडलें म्हणून ताका टार्गेट केलें गेलें. सो हें इन्फॉर्मेशन बाब जस्टीस रेबेलोन FDA कडल्यान मागिल्लें आसा. दुसरें तांणी क्लियरली सांगलां की जो प्रोसिजर आसा कायदो आसा ताज्या प्रमाणे तूं येवन रेस्टॉरंट बंद करूंक शकना. तांणी जर रेस्टॉरंटाचे ताजे ऑलरेडी लायसन्स आसा FDAचे पूण ताजे कडल्यान कितें तरी जर कमी पडलां ते लायसन्सा कडेन कंप्लाय करत तुवें बाय लॉ ताका बरोवन नोटीस दिवची आसता की तुवें जे कमी आसा ते सगळे रेक्टिफाय करचे आनी 15 दिसां भितर FDAक रिपोर्ट धाडचो की हे सगळें आतां क्लियर जाल्लें आसा म्हणून. सो हे सुद्दां नोटीस बरोवन दिला काय कितें आमी नकळो. सो ताजी एक कॉपी जस्टीस रेबेलोन ताका मागल्या. दुसरें जशें सांगलें तिसरें की तांकां तोंडांच्यान सांगिल्लें गेलें की ताका इन्फॉर्मेशन आयल्या की हे रेस्टॉरंट आतां डिमॉलिश करून उडयतले. खंयच्याच कायद्या प्रमाणे पावर ना FDA की एक खंयचेच रेस्टॉरंट डिमॉलिश करपाचें किंवा कोणाक असो त्रास करपाचो. म्हजे रेस्टॉरंटाचेर हांव म्हापसा उलयल्या उपरांत जो परिणाम जालो आनी ताजे उपरांत जी रेड घातली ताजे उपरांत म्हजें रेस्टॉरंट बंद केलां. जे हांवें रेस्टॉरंट हांव चलयलां पूण हांवें तें रेंटाक दिल्लेलें आसा
म्हाका कांय फरक पडलो ना. म्हणून कशें आसा, एक बिझनेस चालू आसलेलो बिझनेस एक दबावाचेर राजकारण हाडून जर हो बंद करपाचो येता जाल्यार हांव ताचो निशेधूय करता. म्हाका वेगवेगळ्या स्तरा वयल्यान वेगवेगळ्या पक्षाचे लोक येवन मेळत आसा. आयज म्हाका तेंको दिवपा खातीर आम आदमी पक्षाचे वाल्मिकी नायक हांगा आयिल्ले आसा आनी तशेंच तेंचे वांगडी आयिल्ले आसा. हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. या पर्ये मतदारसंघान आणि तशेंच सत्तरीन राजा आणि राणीची काणी जी आसा ही काणी चालूच आसा. म्हणजे जग 21व्या शतकान आमी पावले तरी तांकां आपूण राजा आणि राणी हो जो अनुभव हो जो फिलींग आसा म्हाका दिसता तें खंय तरी वचना. गव्हर्मेंट सर्वंट अगेन्स्ट उलयलो की तांचे ट्रान्सफर, आनी फक्त ट्रान्सफर न्ही, म्हाका म्हाज्या लागींच्या मनशाक म्हाका याद आसा एका विकाक 3 ट्रान्सफर काडले. म्हणजे काणकोण टू म्हापसा, म्हापसा टू आनी खंय अशें म्हणजे 3 ट्रान्सफर हेल्थ डिपार्टमेंटाचो मनीस तो. बिझनेस आशिल्ल्या मनशान जर उलयलें जाल्यार बिझनेस कशें बंद करप. म्हणजे तुज्या अगेन्स्ट उलयलो की तूं ह्यो सगळ्यो एक्टिविटी करून जर तुका दिसता उलयणारो मनीस जर बंद जातलो जाल्यार म्हाका दिसता जशें आमच्या अध्यक्षान सांगलां तशें तूं खंयच्या तरी वेगळ्याच जगान आसा, त्या जगांतल्यान भायर यो. हें जग हें शतक जें आसा आनी येणारो जो गोवा आसा तो हाज्या मुखार तुज्या अगेन्स्ट खूब उलयतलो. तूं जितलें वायट कर्म करतलो तितलें आमी उलयतले. आनी म्हाका दिसता आम आदमी पार्टी हाजी सुरवात आमी ZP इलेक्शनांतल्यान केल्ली आसा आनी हाज्या मुखार आमी चालू दवरतले. आमी तुका प्रॉमीस करता की तुज्या प्रत्येक कामाच्या अगेन्स्ट आमी हाज्या मुखार आयच्यान हाज्या मुखार युद्ध छेडटले आनी तें युद्ध लडपाक तुवें तयार रावचें. कित्याक तुज्या सारको मनीस खरें तरी एक लोकप्रतिनिधी जावपाक जायना, पण खंय तरी वाळपयच्या लोकांचे एक दुर्दैव की आज म्हणल्यार तांच्यांनी तुका निवडून हाडला, पण म्हाका दिसता हाज्या मुखार वाळपयचो प्रत्येक मनीस तांचो विचार आसाच, पण हाज्या मुखार तो विचार आनी दृढ करून तांकां आमचो आनी बाकीचे जे ऑपोजिशन पार्टीज आसा तांचो सपोर्ट मेळून तो विचार दृढ जातलो. आनी खंय तरी तुजें हें जें विश्व आसा तुवें स्वताक राजा आनी राणी समजून घेवपाचें तें विश्व खंय तरी काबार जातलें. हाज्या बद्दल दुबाव दवरनाका विश्वजीत. तशेंच FDAक एक सांगपा पळयता, तुमचे जो कारबार आसा हाज्या फाटल्यान जर आमी जर प्रत्येक गोष्टी फाटल्यान लागले जाल्यार तुमकां ऑफिसान बसपाक मेळचें ना. तुमकां ऑफिसान आय एम टेलिंग दीस टू FDA डायरेक्टर, तुका ऑफिसान बसपाक डिफिकल्ट जातलें. सो बिफोर वी कम टू युअर ऑफिस अँड आस्क यू अ क्वेश्चन अबाउट दीस, गेट इट रिझॉल्व. हो विशय हांगाच काबार करात. जें कितें आसा तें काबार करून तांचो बिझनेस जर रिस्टार्ट जायना जाल्यार तुमकां तुमच्या ऑफिसान बसप डिफिकल्ट जातलें. जे वाल्मिकी आनी संदेशान उलयले, हांव गोंयच्या लोकांक सांगूंक सोदता, आयज आमी 70 येयल्या आनी आमी भुरगे आसतना बुकार वाचताले राजा राणी, राजा आसतालो आनी प्रजा आसताले आनी ते कशे प्रजेचे हे करताले ते. हांव गोंयच्या लोकांक सांगूंक सोदता, हे काबार जावंक ना. तुमी 70 यात, तुमकां राजाय मेळटलो आनी प्रजाय मेळटलो. आनी जी प्रजा तेंच्या जे विरोधान उलयता तेंची कशे हे जाता, तेंचेर अन्याय कसो जाता ते तुमी हांगा पळयात. आयज आमच्या हाचे रेस्टॉरंट बंद उडयला, जेन्ना ते